फाटले 2 दीस जाले आमचो आमदार हांगा येवन हे जे इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन ह्या हॉटेलान केला ते बंद करपाचे मागणी करीत आसा. सरकाराच्या सगळ्या डिपार्टमेंटांक सांगत आहा. आता तुम्ही पळयता आमच्या फाटल्यान आता आमी ज्या जाग्यार उबे आसा हांगा तेंच्यांनी माती घातलेली आहा फूल. हो आता बीच प्रॉपर हांगा सगळी रेंव आसली, हो बीच आसलो, हाय टायडल झोन आसलो. ह्या जाग्याचेर फूल तेंच्यांनी माती घातले आणि हे सगळे डिस्ट्रक्शन केला. हो सरकार इतलो थर्ड क्लास लेवलाचेर पावल्लो आसा. पयले म्हटल्यार गोंयान सध्या सी इरोजन हो सगळ्यान व्हडलो टॉपीक जाल्लो आहा. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे स्टडीज आसा भितर क्लियर कट सांगलेले आहा की गोंयचे सी इरोजन हे 5 बेसीन वाडत आसा आणि गोंयचो दर्या हो बिकॉज ऑफ क्लायमेट चेंज भितर येता. आणि रिजन कितें आहा? रिजन इज इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन, रॅम्पंट कन्स्ट्रक्शन जे कोस्टल लायनीचेर चल्ला ते. आता तशेंच हे कन्स्ट्रक्शन हांगा तेंच्यांनी सध्या चालू केल्लें आहा. तुम्ही पळयतात उदक हांगा लिटरली हांगा उदक आमी ऑलरेडी उदकान भिजलेले आसा. हांगा येवपाक पासून इतलें उदक हांगा आसा म्हणजे इमेजीन करा की हे कितले भितर हांगा येयल्ले आहा. आता म्हाज्या हातीन हे जे ऑयस्टर पॅन आहा, विंडो पॅन, हे गोंयची आयडेंटिटी आमच्या. हे ह्या बिचाचेर मेळटा. हो बीच हेका लागून फेमस आसा. नावशी तसोच हो बीच. नावशी ते मरिना हाडपाक सोदता, थंय पाड घालपाक सोदता आणि आता हे हॉटेल हांगा पाड घालपाक सोदता. हे जे आमचे दायज आसा पळय, हे आमचे जे हेरिटेज आसा, ही आमची आयडेंटिटी आसा, ही पुसून काडपाची ह्या बीजेपीचो प्रयत्न. आनी सगळ्यान व्हडलें दूख जाता की हांगा जे थोडे बीजेपीक सपोर्ट करतात ते तेंचे गोंयान पट्टे घालून देश वाचयतले, गोंय वाचयतले, देश निर्माण, गोंय निर्माणाचे गजाली करता. आयज ते हांगा कोणूच पावंक ना. हेच्या पयलीं जेन्ना विरेश आमचो आमदार जाल्लो तेन्ना हांगलो जो एक्स MLA आसलो तेका आपूण स्वता MLA को दिसतालो. तो पायपांची जॉयंट मारपाक भोंवतालो. ते जॉयंट मारपाक आयज हांगा येवन आनी कित्याक हांगा जॉयंट मारपाक तो आमदार कित्याक पयलींचो आमदार कित्याक पावंक ना? सिल्वेरा हांगा कित्याक पावंक ना? हरशीं जेन्ना जेन्ना विरेश कितें काम करपाक वयता, ग्रावंडाचे ग्रावंड बांदपाक वयता, नाजाल्यार कोणाक पायपलायन दिवपाक सोदता, नाजाल्यार टाकी बांदपाक सोदता, नाजाल्यार कसलें इन्स्पेक्शन करपाक सोदता बरे कामाचे, तेन्ना तो थंयसर रोखडो पावता आपल्या मनशांक घेवन. जाल्यार तो सिल्वेरा हांगा आपले गांव हो बांबोळे गांव वाचोवपाक कित्याक येवंक ना? ह्या हॉटेला कडल्यान कितें सिल्वेरान सेटींग केला काय हो प्रश्न आसा. ह्या हॉटेलान कितले फावट तो फुकट येवन रावला तेणी सांगचें. ह्या हॉटेला कडल्यान कितें घेतला ते लोकांक सांगचें. जर ना घेवंक आनी हांगा फुकट रावंक ना जाल्यार हेचेर तेणी आपल्या लेटर हेडाचेर कंप्लेंट फायल करची. कोणान न्हू, आपल्या लेटर हेडाचेर कंप्लेंट फायल करची. हे काम बंद करचें. आमकांय पळोवपाक जाय की ह्या बीजेपीन तुजो व्हॅल्यू आसा काय ना, तो तुजी लायकी आसा काय ना, ती तुज्या लेटराक लायकी आहा काय ना ती आमकां पळोवपाक जाय. कित्याक आरजीक ते ऑपोजिशन मानता, तूं तेंचो घरचो तुज्या घरच्या मंडळीक थंयसर व्हॅल्यू आसा काय ना तो आमकां पळोवपाक जाय. आनी सगळ्या लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आयज जे नुस्तेकार जाले, आमचे रापणकार जाले, नाजाल्यार कोस्टर बेल्टार जे रावता ते लोक लक्षांत दवरा. तुमकां हे कोणूच सांगना. ना सरकार हेचेर असेंब्लीन डिस्कशन करिना, ना गव्हर्नर स्पिचान नासता, ना सीएमाच्या स्पिचान नासता. सी लेवल रायज हो सगळ्यान व्हडलो डेंजर सध्या गोंयांक जाल्लो आसा. भितर तिसवाडी, बार्देज आनी सालसेट आनी पेडणे हे जे आमचे तालुकात आसा मेजरली इफेक्ट जावपाचे आसा. NIOची स्टडी आसा, मागीर कितलेशेच रिसर्चर्स हांगा येवन स्टडी करून गेल्ले आसा आनी कितलेशेच रिपोर्ट आसा. सी लेवल रायज इतल्या लेवलार जाता की आमचे कोस्टलाचे मॅक्झिमम गांव जे आसा पळय ते अंडर वॉटर आसतले. फुडले 2050, 2060, 2050, 2060 ह्या वर्सा कितलेशेच गांव आमचे उदका पोंदा आसतले. कोणाक जर फोटींग दिसता हांगा जे कोस्टलार जे लोक रावता तेंकाय तुमी विचार करा की हेच्या पयलीं दर्या खंय आसलो आनी आतां खंय पावला तो, आनी तो त्या फुडें पावतलो. स्पेशली तुमी जर शेकांचेर गेले, कलंगूट, कांदोळे, तुमी शेकांचेर वचा, लोकांक विचारा की ह्या पयलीं उदक खंय आसतालें आनी शेक खंय आसतालो. आयज शेक करता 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 फाटीं पावले
आणि उदक फुडें फुडें येता आणि हीच परिस्थिती हांगा जातली आणि हे सगळी जी नाटकां करता ही डिस्ट्रक्शन करता त्याचो रिजल्ट. आता हांगा जर व्हडली वॉल बांधली, हांगा वॉल बांधल्या उपरांत पावसान हांगा उदक आपडटले, ते उदक जे फ्री फ्लो जाताले पळय ते उदकाचो फ्री फ्लो आसा तो स्टॉप जातलो, उदक परते फाटल्यान मारतले. फाटल्यान मारल्या बरोबर हांगा लोक नुस्तें धरता, हांगा फाल्यां कितें फोंडको तयार जावपाक शकता आनी कितें तयार जावपाक शकता. हांगा लोक नुस्तें मारपाक वयता आनी कित्याक वयता, त्या लोकांचे फाल्यां ऑडियो आसतले, फोन आसतले, फाल्यां त्या लोकांक डेंजर आहा. हे लोकांनी विचार करपाक जाय, कित्याक ह्या टुरिझम मिनिस्टराक ते पडलेले ना, ह्या TCP मिनिस्टराक पडलेले ना, एनवायरमेंट मिनिस्टराक पडलेले ना आणि स्पेशली हांगासल्या पंचायतीक पडलेले ना. सो लोकांनी जागृत रावचे. तुम्ही ह्याच्या फाटल्यान जितले वयतले तितले तुम्ही काबार जातले, लक्षांत दवरा. RGB तुमकां एवरी टायम वॉर्न करीत आसा. आमचो आमदार नॉन स्टॉप हो इशू घेवन आसा. आता फाल्यां हेचे हांगासले इन्स्पेक्शन TCPचे इन्स्पेक्शन आसा तेन्ना आमी तुमकां परते अपडेट दितले. तशेंच कुर्का बांबोळे ह्या गांवांत जे आनी जे मेगा प्रोजेक्ट आसा तेंचेरूय आमचे कंप्लेनी आसा, तेंचेय आमी इन्स्पेक्शन मागलेले आसा. जाता तितले ते आमी इन्स्पेक्शन मागतले, ते बंद करपाचे प्रयत्न करतले. देव बरें करूं.